नमस्कार. इश्टानो, आयच्या ह्या खासा माणका मध्ये कार्यावळीक तुमकां समेस्तांक येवकार. तुमी जाणात, हालींच्या थोड्याच काळा मध्ये आमचे पालकाचे खोडेगांत खांबे कोसळून गेले. थोड्याच दिसां आदी फादर नेवील ग्रेसियस, ताच्या उपरांत आनिकूय थोडे आमचे तियात्रीस, आनी आतां आमचो एक वाग कसो मारियो मिनेजीस ह्या संवसाराक अंतरलो. कितें ताचेर थोडी भोव भासाभास करूंक ही कार्यावळ आमी घडोवन हाडल्या. म्हणटच आयचो ऑडियन्स तियात्र मोगी हाच्या लागच्यानूय आमकां तितलीच गरज आसा. तांचे विचार तुमचे मेरेन पावंक जाय आनी तांच्या काळजांत कितें भोगता हेंवूय तितलेंच गरजेचें. ह्या किणांत म्हजे बरोबर तियात्र मोगी कोंकणीचो मोग करणार फिलीप डायस आमच्या मदें आसा. तर तो जेन्ना परदेसांत वावुरतालो, आयज तो गोंयांत आसा. जायत्या तियात्रिस्तांक तो आपलो आदार दितालो. म्हणटच ताच्या काळजाचे आवडे ह्या खिणांत आमी जाणून घेवया. फिलीप बाबा, आयचे कार्यावळींत मागीर म्हाका येवकार. देव बरें करूं तेतन बाब. फिलीप बाब, मारियो मिनेजीसाचे खंयचे गूण तुका आवडले, ज्या पद्दतीन तूं ताका लागीं जालो? मारियो मिनेजीसाच्या औचित मोर्नान कोंकणी संवसारांत एक जबरदस्त भुंयकाम जाली. म्हज्या काळजाक व्हड धोको बसलो. 3 दीस आदीं आमची भेट जालेली तेगाच्या कलाकारांक भेट ह्या कार्यावळी सुमयार. तो एक खोडेगांत हुशार तियात्रीस दिग्दोशपी, ताचें योगदान व्हड आनी चड. ताणें कोंकणी मळार खूब मोठो वावर केला. ताचे हांवें जायते तियात्र पळयल्यात, दुबई पळयल्यात, गोंयांतूय पळयल्यात. सुकण्याचें घर घुंटेर न्हय, काजारी पूत मायचो वो बायलेचो, पाद्री मोगान पडला, अशें जायते. हालींच्या दिसांनी ताणी कॉलेजीच्या भुरग्यांक तियात्राचो मोग दाखोवन तियात्र तांचे कडल्यान तियात्र घडोवन हाडले आनी माचयेर दाखयले. एकदम बरें तियात्र. आनी हांव जेन्ना ताका परबी दिवंक गेल्लो तेन्ना ताणें म्हाका सांगलें, आमी शाळेच्या भुरग्यांकूय तियात्र करूंक लायतले आनी तांकां ओडून हाडटले. कोंकणी तेगाचो उपद्योग थोड्या काळा भितर ताणें जाय तो बरो वावर केला. तो नेगार वचूंक जावचो ना. ताचे बरेपणाचे मिसांव चालूच आसतना देवान ताका आपोवन व्हेलो. देवान दिलो, देवान व्हेलो, देवाचें नांव व्हड जावं. ताचो वावर सदांच उमोर उरतलो. म्हजी दुखेस बुजवण तिचे ताचे पुतिनीक, ताच्या दोनूय धुवांक आनी कुटुंबाक आदिओस मारियो बाब. आमी फातोडा आसात आनीक आमच्या बरोबर आमचे मालगोडे कलाकार फातिमा डिसोजा आसा. म्हणटच आयज आमी मारियोचेर उलयता आसतना ताच्या सांगाताक ताणें ताचो वावर केला. सांगातान ती वावुरल्यात, म्हणटच ताचे थोडे अनुभव सांगातान ती कशी आसली हे आमी फातिमाच्या तोंडांतल्यान आयकून घेवया. नमस्कार. आमी फ्रेंड्स जालेली आनी तो पयलोच खंय कोंकणी स्टेजीर आयला. पयलो फादरीक एक तियात्र केला ताणें, बट म्हजे बरोबर आयतान ही वॉज प्लेइंग द लिडींग रोल आनी वॉज प्लेइंग द लिडींग रोल ऑल्सो, बोथ ऑफ अस ऑपोजीट इच अदर आनी फॉर रोझारियोस म्हाका जियोंग दियात आनी तितून आफोन्सूय आहलो. सो दॅट टायम आय केम टू नो हीम, ही वॉज व्हेरी व्हेरी यंग आहलो सारको. अँड वी एक्चुअली टुगेदर तियात्र हीट जालो, बट आय थिंक ओवर 100 शोज वी हॅड. देन आफ्टर दॅट वी मेट. मागीर आमी जेकबाक नाचूंक लागली दोगांय जाणां. कितलेच तियात्र केले जेकबाचे राउंड, सरको जेकबाचे तियात्र 100 बरोबर हाला केन्नाच जायनात. सो जायते प्रयोग करून आमी लंडन पासून बरोबर गेल्ली. ही वॉज अ गूड बॉय, गूड जेंटलमॅन. नाव आय मेट हीम एज अ बॉय, ओके. आनी मागीर आतां तो ही हॅड अ विजन, यू नो आम टॉकिंग अबाउट टॅग तियात्र अकॅदमी. ही हॅड अ विजन टू डू समथींग एन ही अचीव्ड इट. आनी जायतें कोत्तालो एन्ड इट्स अ रियल लॉस दॅट इज गॉन अवे. आर फ्रेंडशीप वॉज गूड, ऑलवेज बिकरींग. आमी आर्ग्युमेंट कोरी
पूण एंडाक आमी सोजमन घे आनी फ्रेंड ऑफकोर्स फ्रेंडशीप केन्नाच मोडोंक ना बिकरींग वॉज लॉट ही लायक टू आर्ग्यू एन्ड सो डू आय इवन आय लायक टू आर्ग्यू सो ह्या पॉयंटार आमी आर्ग्यू कोत्तालीं पूण अल्टिमेटली डेस्टिनेशन येतालीं आमी करून तेणें आलींच म्हजो सत्कार पासून केला एज अ मीत द आर्टिस्ट म्हणून इट्स अ ग्रेट लॉस तो गेलो म्हणून कित्याक ही हॅड अ विजन फॉर टॅग यू नो तियात्र अकॅडमी आनी तो जायतें करपाचो आनी केन्ना केन्ना फोन करून एकामेकाच्यो खबर घेताल्यो आमी तो सांगतालो आपणाक हें करूंक जाय तो हें करूंक जाय तेका वालू ताका न्हू तेणें सगळें तियात्रिस्तांचे भुरग्यांक स्टेजीर हाडून तियात्र केलो तेंकां ट्रेन अप केली वालू ताका आनी तेन्ना कॉलेज स्टुडंटाक हाडली हे आदी देडशे वर्स जाली 150 इयर्स हें केन्नाच जावंक ना सो वी गूड मिस हिम अ लॉट बिकॉज आनी कितें कितें करपाचो दिवस आसा हांव केपें हांगासर आसा आनीक मारियो मिनेझेसाचो खास इश्ट लॉरी त्रावासो म्हजे बरोबर आसा म्हणटच तांच्या इश्टागोतीक तांचे संबंद कशें आसले हें आमी जाणूंक जावन बाब हांव आनीक मारियो मिनेझेस आमी दोगूय खूब लागशिल्ले इश्ट म्हज्यान सांगूंक जाता आमी आतां उणें 21 वर्सां टील टुडे बाराबोर सारलीं जेन्ना मारियो मिनेझिसान मिनेझीस थिएटर हो ट्रूप सुरू केलो तेन्नाच्यान हांव आनी आयज पासून ताच्या बरोबर आसा तियात्रा पासून कितेंय करपी तियात्र म्हणल्यार पिसो तियात्रांक लागून कितेंय करपी नव्या कलाकारांक माचेर हाडूंक फुडें सोरपी सांजावा दिसाक जेन्ना तो मिनिंद्या बांदाराच्या शोआक बॉम्बे वचूंक भायर सरलो तेन्ना सकाळीं ताणें म्हाका कॉल केलें एका कांतराचो ट्यून विचारपाक एम बॉयराचो बोमाय वचून येता ओलिला आपण आनीक डॉला ह्या तियात्रान एक कांतार म्हणचे आसात हाचे खातीर तो ट्यून सारको कन्फर्म करूंक ताणें म्हाका फोन केलो हांवें ताची फकाणां केलीं कांतार रिसोर्शी आनी एम बॉयर अंकलाचें नांव पिड्यार करशी अशें म्हणून फकाणां केलीं पोटभर हांसलो आनीक उपरांत हांवूय बिजी चार पांच म्हाका शो करूंक जाय आसले आनीक जेन्ना पांचवो शो करून हांव मांद्रेंतान जेन्ना म्हज्या घरा येवंक भायर सरलो तेन्ना म्हाका बांबोली क्रॉस करून ठोणी देरी बंदराचो फोन आयलो लॉरी बाब कोणे तरी फोन केला मारियो मिनेझीस इज नो मोर हांवें म्हटलें ना अशें केन्ना जावचें ना कारण म्हजे लागीं तो उलयला पूण मागीर फोनाचेर फोन आतां आमी आयज ना फाल्यां सगळ्यांनी बरोकूच जाय पूण इतले बेगीन कित्याक मारियो मिनेझीस इतले बेगीन कित्याक मारियो मिनेझीसाचे खूब विचार आसले ऑगस्टान ताचो तियात्र घेवन आमी पुणे वेचे आसले ताचो थँक्यू हो तियात्र घेवन पुणे वेचे आसले आमी आनी म्हणटालो लॉरी बरे भाशेन कितें तरी करया ऑक्टोबरांतलो तियात्र हांव आपूण 28 तरेचो कोत्ता अशे तरेन ताजी जायती चिंतना आसलीं नव्या भुरग्यांक माचेर हाडूंक खूब वावुरतालो आपले फॅमिलीचो खूब मोग कोत्तालो आमकां हे माचेर एक बरो कलाकार एक कोंकणी पालखाचो खांबो उणें जालो हांव बरें एक्टींग कोत्ता म्हणून म्हाका खूब इनाम मेवल्यात घोडी मारियोन चड मेवल्यात पूण एक्टींग करूंक हांव मारियो कडेन शिकलां ताणेंच म्हाका तें एक्टींग कशें करचें कितें करून करचें हें शिकयलेलें तियात्राक वचत जाल्यार एक गूण हांव ताचे कडच्यान शिकलां ड्रेसींग रूम चेडवांचो पयलो पळयतालो हें हांवें खंयच्याच डायरेक्टरा कडच्यान पळोवंक ना मारियो मिनेझीसा कडच्यान पळयलां ती सेफ आसची हें ताचें चिंतप आसलें तो ग्रूप केला तेन्ना तेन्ना आयज पासून आमी दोगूय बाराबर आसात आनी म्हज्यान सांगूंक जाता मारियो मिनेझीसान तियात्राचो खूब इम्प्रूवमेंट केला खूब म्हणल्यार खूब आनीक म्हज्यान हेंवूय सांगूंक जाता आनीक 70-80% कामां बाकी उरल्यांत करपाची हांव पळयता त्या प्रमाणे मारियो मिनेझीस आमकां सोडून गेलो खरो पूण ताची कवरेज आख्या संवसाराक पावयल्या पुत्रांनी जावं हेर चॅनलांनी असलो कलाकार आमकां परत माचेर केन्नाच मेळचो ना तियात्र माचे वेलो अकुण कलाकार भुरग्यासपणार गेलो दूख भोगता पूण देवाचो गूड देव जाणा आमच्यांनी आनी कांयच करूंक जायना पूण ताचो जागो सगळ्यांच्या काळजांत एका कोणशाक जरूर आसतलो मारू मिनेझीसाक देवान सुर्गीचें सुख फावो करूं आनी ताचे फॅमिलीक हांव गोठाय बुजवण मागतां देव बरें करूं आमी उरलीं ह्या गांवांत आसा आनीक म्हज्या संगताक मारियो मिनेझीसाच्या तियात्रांत न्हेसपी बाय फियोना कॉस्ता आसा म्हणटच ताचे ताच्या कुटुंबा संगताक लागींचे संबंद नासले बाय मारियो मिनेझीस अकस्मात आमच्या मदलो गेलो हाचेर तुका कितें भोगलें
कितें भोगलें म्हणजे लायक आमी भयणी कामां पावपाक गेलोली आनी लायक घराक येयलें म्हणटरी हांव फोनाचेर गेलें लायक इंस्टा जावं वॉट्सॅपाचेर गेल्लें आनी कोणें स्टोरी गायल्ली मारियो मेनेझिसा फोटो गायलो आनी तेजी आर आय पी बरयल्लें. हांवें म्हणें तूं पीस जाला हांवें कितें गायलें गाय म्हण मिन्स होकाण कोत गाय म्हूण केसोली. सो तो म्हणपा लागलो ना म्हणपा लागलो. मागीर हांवें उगोत केलें ना बेगीन वॉट्सॅपाचेर गेलें त्यात्रीस ग्रुपाचेर चोयलें जाल्यार सर लायक आनी तो न्यूज थंय नाका लायक कितें जालें अशें करून लायक एक धक्को असो सारको मिन्स सडनली बरो मनीस आलोलो गेल म्हणची कोणाकू कितें फील जाता न्हू आनी मोस्टली म्हाका सारको जीव घाता तो हूंय मेळ जाला आ मोटू फिओना केशान अशें करून लायक बरी स्मायल करून अशें करून जाप कोतालो. सो तें मोती येवपा लागोलें मिन्स इतू बरो कोत म्हाका आनी सा म्हजे बरें म्हाका सारको क्लोज तो कित्याक म्हाका जायत बरपण केलो आहा तेणें इवन तियात्रा आटीन पासून बरें सांगलो आहा जावं म्हाका उगडास आहा. हांव तेंगे तींग घराको गेलो त्या दोना केसो कामा लागून गेलो त्या दोना तेणें एक तेगे शेल्फां फूल ट्रॉफीज आनी सगलें कितें मेळ्ळो तितलें आयज पासून. सो हांव तें चोयतालें. सो त्या दोन म्हाका तेणें म्हणा यो हें आपोवन दाखय थंय तुका सगलें आनी सगलें तेणें म्हाका एक्सप्लेन केलें आनी तेणें एक उतर म्हणलें एक ना एक दीस तुगली एक आख्खी ओनोट घराची तुगे गिफ्टान भोंवतो म्हूण ट्रॉफीज आनी सगलें लायक सर्टिफिकेट आनी कित्याक तूं जायत हार्डवर्कींग चेडूं आनी तुगे स्मायल बी अशें करून लायक आपल्या लायक जाता तूं एक्टींग कोत्ता तें सामकें बेस्ट म्हूण लायक एक्चुली हांव काल असोन येयलां तेंगे थिंगा बट मुको जायना जालें तेंगे देखून अशें करून लायक फेस टू फेस वचपा लागून वचपा पासून मुको जायना जालें कित्याक लायक तें दूख येशाल्लोलें काळजां मिन्स आजू पासून आज सांग कोंकडे टायप तेगे चिंतिल जाल्या मिन्स आजू पासून बिलीव जायना तो गेल म्हणून आजून पासून आहा स्वता आनी येतो असो लायक केन्ना तरी मेसेज येतो इश्ते केली जावं फोन येता असो आनी मोस्टली लायक म्हाका केन्ना अशें करून लो फील जालें न्हू कोण कोना तेश को खंयचो डायरेक्टर कोना स्पेशली तो म्हाका म्हळ्यारी पुरो मिन्स म्हाका अशें करून बरें दिसना अशें जावं केसलो टॉपीक जावं म्हाका सोल्युशन मेळना म्हळ्यारी पुरो रोकडो कॉल कोता तो म्हाका सांगतालो चुया शेशें जावपा जाय शेशें कोर कांय जायना कांय जावपा ना जावं स्मायल कोर जावं लायक तें सोल्युशन जावं तें लायक फुडो करपाक लायक हेल्प कोता म्हाका तो जायत मोटिवेट कोता जायत मोटिवेट जायत मोटिवेट कोतालो. आमी सांगे वाठारांत पावल्या आनी आमचो तियात्रीस भाव एक सिनियर जाका जायते तियात्राचे अनुभव आसात म्हणटच आयज आमच्या मदलो मारियो हो एक पालकाचो खांबो कोसळ्ळा म्हणटच जुस्तेन बाब मारियो वयर तुका कितें भोगलां? हांव त्या दिसाक सकाळचो लेट उठलो वॉट्सॅप हांवें उगडलो जितून कांय फ्रेंडांनी म्हाका प्रस्न केलो मारियो कितें घडलां तें सारकें काय म्हूण. तेन्ना हांव रोकडोच तियात्रीस ग्रुपान गेलो गेले जाल्यार सगले मारियोचे तो चोंपला आनी तेजे दुखाची खबर घालून तेजे घरच्यांक बुजवण दिवन मॅसेजीस येयल्यो त्यो वाचल्यो. मारियो सांगाताक साक्रामेंत हो एक तियात्रान पयले पावट हांव एक्टींग कोत्तालो तो तियात्राक आयलो येवन पयले पड्डे हेर फायल्स सारके आसाय वो ना ते पळोवपाक लागलो. हो एक तेगे बरो गूण आपणागेल तियात्र म्हणून दुसऱ्यागेल तियात्र जावनूय तो काळजी घेतालो सारके वस्त जाग्यार आसाय वो ना ती. मागीर माहुली तियात्रान म्हाका हांव सबस्टिट्यूट रोल कोत्तालो तेन्ना माहुली तियात्रानूय मेळ्ळो तो म्हाका आनी मागीर प्रिंस जेकबा सांगात तो आमगेर पावलो म्हाका बूक करपाक प्रिंस जेकबाक. आनीक प्रिंस जेकबाक हांव जॉयन जाल्या उपरांत 3 वर्सां सेगीत 4 तियात्रांनी ताजे बरोबर हांवें एक्टींग केलां. खूब बरो एक्टींग कोत्तालो आनीक आमचे संबंद बरे आसले. मागीर तो सेपरेट ग्रूप केलो आनीक ताका गरज पडली आनी तेणें तियात्र सोंपलो चलात घरा ह्या तियात्राक म्हाका बूक केलो. त्या उपरांत तेजो संवसारान कोणूय कोणाचो होय तियात्र हांवें केलो. खूब बरें दिसतालें तेगे डायरेक्शन हें तें सगलें बरें आसलें आनी सगल्यांची काळजी घेतालो. तियात्रिस्तांच्या भुरग्यांक घेवन
ताणें तियात्र माचेर हाडलें आनी खऱ्यांनीच तें तियात्र तेगेलें हीट जालें. आयजाचे वरवीं तियात्रिसाच्या भुरग्यांक एक फुडली वाट तियात्र पालकार चोडपाची ताणें तयार केली. ही एक बरी गजाल. आनी तेगेले फाटी म्हजेर एक बारीकसो अन्याय जालो. तेन्ना तो म्हाका म्हणपाक लागलो, तुवें आपणाक कितें सांगूंक ना, तूं तर आपणाक सांगलें जाल्यार आपण तेजेर कितें उपाय घेता आसलो. फुडले खेपेक जरूर आपण आसलो जाल्यार तुगेलें काम तें कोत्तलो म्हूण. पूण दुर्दैवान तो आमकां सोडून गेलो. एक दुखाची गजाल. हांव आतां तिलामळ ह्या सुवातेर आसा आनी म्हजे बरोबर दालगद कोंकणी एकॅडमीचो सेक्रेटरी विलियम फेर्नांडीस आसा. म्हणटकच मारियो मिनेझीसाच्या सांगाताक थोडो बहुत ताणें वावर केलेलो आमकां दिश्टी पडटा, कारण मारियो मिनेझीस हो तियात्र अकॅडमीचो वायस प्रेजिडेंट. तुमचें संबंद ह्या ऑर्गनायझेशना बाबतींत कशें आसलें? एक बऱ्यांतलो बरो एक्टर, डायरेक्टर, आनी भरपूर तियात्रूय ताणें बरयलें आनी कितलेशे बुकूय ताणें रिलीज केले. हे आमकां सगळे फॅमिलीक एक व्हडल्यांतलें व्हडलें लॉस. आतां तियात्र अकॅडमी बाबतींत मारियो म्हजे बाराबर दोन हितू टर्मा आसा. गेल्ल्या टर्मा जेन्ना पळय हांव वायस प्रेजिडेंट आसा तेन्ना तो म्हजे बाराबर भरपूर काम केलें ताणें आनी भरपूर आपणागे आयडियाज आमकां दितालो. ताका एडमिनिस्ट्रेटीव जें पळय आसा न्हू तें ताका भरपूर आसलें. तो उलयतालो, आपणाक कितें तोंडां येता, आपणाक दिसता तें सांगतालो. सो एकदम आमकां बरें दिसतालें, कित्याक तेजे वरवीं आमकां एक सुदारणां करूंक मेळटाली आनी ते सुदारणां करीत आमी तियात्र अकॅडमी वाडयत गेले. आनी आतां तो वायस प्रेजिडेंट आसले तेणें भरपूर सुदारणां केल्या आनीक जायतें तेणें नवें नवें हाडलां. जे पळय कायद्यांनी कितें चेंजीस जाय आसल्यो त्योय कोण हाडल्यो. अशें करून तियात्र अकॅडमी वयर सरोंक जाय आनी तें तेगे तकलेंकूय आसलें तियात्र अकॅडमी वयर सरपाक आनी तियात्र बरे भाशेन हें करपाक. सो तियात्र अकॅडमी हितून तेणें भरपूर वावर केला आनी हो तेगेलो तिसरी टर्म. दुसरें म्हणजे दालगादोक तेज अकॅडमीचो तो मेंबर आनी तेणें एज अ मेंबर जायते फावटी तो केन्ना एजीएम बी चुकयनासलो. आनी बरोवप्यांचें संमेलन आसलें तेन्ना म्हाका उगडास आसा ताणें एक रेजोल्युशन मूव केलें की गोवर्मेंटान आमगेलें जें पळय येणावळ येता तेंकोच्यान ती वाडोवची अशें म्हूण. आनी रेजोल्युशन सगळ्यांनी मान्य करून घेतलें. कित्याक हें जें पळय तें येणावळ येता ती कमी आसा म्हूण ताका दिसली आनी तेणें आपल्यागे मत पुरगटायलें आनी रेजोल्युशन मूव केलें. अशें करून सगळीं मिटिंगेंत आपूण उलयतालो. सदां जुवाळ जुवाळ आसतालो आनी सगळीं आटच्यान आपणा गेलो कितें जालें तकल्यान कितें येता तें सांगतालो आनी करतालो. दालगादो एकॅडमीकूय तेजे खूब लॉस आमकां. हांव आतां केपें कोणीत ह्या सुवातेर आसा आनीक ह्या गांवांतले कलाकार बाय आलेका कार्दोस हें मारियो मिनेझीसाच्या तियात्रांतल्यान न्हेसतालें. म्हणटकच हें भुरगें कलाकार मारियो मिनेझीसाक कशें मेवलें आनीक मारियो मिनेझीसाचें तुजें संबंद कशें वाडलें? सो मारियो मिनेझीसाक हांव पयलेच पावट मेवलां म्हणजे ताजो तियात्र आमी पळयलां. सो सगळें तेगे खंयचे आसाय तितले न्हू तियात्र सगळें आमी चोयलें. स्टार्टींग हो हे चुकीक बॉक्सणें आसा त्या तियात्र चोयत थँक्यू म्हणून सगळें तियात्र मारियो मिनेझीसागे आमी चोयलाय. स्टार्टींग इनिशियली तेगे तियात्र चोवपा पावल्ली कित्याक लॉरी तेगे तियात्रां आसतालो आनी लॉरी तियात्रां आसा म्हणून हांव तें तियात्र चोवपाक वयतालें. सो सगळें तियात्र तेगे चोयलें आमी आनी हिंगा कोणीकूय पासून एक पाट तेगे तियात्र हाडलो, एक दोन पाट तियात्र हाडलो. त्या दोना तेणें पापा कांतार मोडपा आपयल्लो म्हणजे आमगे गांवांत तियात्र जाता. सो ताका लागून पापा कांतार मोडपा आपयल्लो आनी लॉरी उद्देशी तेगे म्हणजे आमी ताका चड ओळखपाक लागलें कित्याक लॉरी आमगे गांवचो. सो सॉरी तियात्रान तेणें पेपराचे एड घायल्लो की आपणाक 7 वर्सां भुरगीं जाय म्हूण. सो मगे मामीन ताका फोन मारलो, बाबा तुका भुरगीं जाय आसलें न्हू? तो म्हणपाक लागलें हय. मागीर मामीन ताका सांगोना आपूण कोणा बायल आनी खंयचें तें सांगोना. सो मामी बरें तो गेलो म्हणजे थंय गेलीं आमी आनी तेणें चोयलें. मागीर तेणें ओळखिलें मामा की उमक्याली बायल. तो म्हणपाक लागलो ओ तूं हेगे बायल आनी हेगे चेडूं जाल्यार आपूण शुअर हेका फायनलायज करता कित्याक आपूण जाणा ही फॅमिली आसा न्हू तियात्रा हाटीन. सो कितें जालें जाल्यार पासून ती तियात्र करपाक येतली म्हूण. सो तेणें आमकां किगू फस्ट टायम मुगे भयणी आलिया ताका फस्ट टायम सॉरी तियात्रान चान्स पळयलो. लायक प्रोफेशनल स्टेजीर तेणें फस्ट टायम हाडलें.
त्या उपरांत सो आमगे रिलेशन मातशें तेजे बरें स्ट्रोंग जालें, कित्याक आतां तेगे तियात्रान आसता, आमी तेका डेली मेळप जातालें. मागीर हांव कातार म्हूट म्हूण तेणें म्हाका एक पाटी तेगे कोण आर्टिस्ट कितें पावना म्हूण तेणें म्हाका एक पाटी सबस्टिट्यूट एज अ सिंगरूय येयल्लें तेगे एक तियात्रान. म्हाका ते तियात्रान नांव उगडास येना. त्या भायर तो म्युजिकल शो कोत्ता तो म्हणजे म्हाका आपयतालो, म्हजें नांव सदां उगडास कोतालो. तेणें तियात्रांत गेलो म्हूण एक आनकोडे लोकांक उगडास येयलो की मुगलोय पापा एक तियात्रिस्ट आसलो, तो यु नो मातशें ब्लँक कितें पडलो, कित्याक कोण स्टेजीर फिल्डान आसता तेंकां लोक ओडकोताय न्हू. बट तेजे तशें मगे पापागे पयलीं आहा तें मातशें तरी लोकांक नदरे येयलें. 100% टू कॉलेज लायफ. कॉलेज लायफा पासून तेणें म्हाका गेयलें आनी म्हाकाय बी बरो रोल बरयलो, बरो स्वीट आनी ट्रेजडी रोल, तितूंकूय बरो रोल बरयलो तेणें म्हाका. आनी तेजे उपरांत म्हाका मागीर दुसरी तियात्रांनी चान्स पडलो, लायक कॉमेडियन आगोस्तिनी ह्या तियात्रान चान्स पडलो. बट तेका अशें करून ह्या कुसडीपण अशें करून करुना तेणें दुसरी तियात्रां वयताना, तेगे तियात्र चलत आसता पासून म्हाका दुसरी तितून चान्स पडलो. सो तेगे एक दोन शो म्हाका मीस जाले, बट तेणें म्हाका हें करूं ना, तेका वचपा दिलें. तेणें म्हाका मुगे प्लेसीचें सबस्टिट्यूट हाडलें. आनी चड दूख जाता कित्याक हेजे मुखार तेगे आमी तियात्र चोवपाक मेळपा न्हय. आय हॅव वॉच ऑल हीज तियात्र सिन्स द स्टार्ट. फस्ट तियात्र हो चुकीक बॉक्सणी आसा तूं थँक्यू सगळें तियात्र चोयलें. आय ऑलवेज वॉन्टेड तेगे 100 पासून तियात्र जावपाक, स्टार्टींग टू एंड लायक इतू तियात्र केलाय तेणें हांव सदां अशें करून विश कोतालें की तेगे 100 तियात्र जावपा जाय म्हूण, आनी सगळें तियात्र चोवपाक मेळटो म्हूण म्हाका. बट हेजे मुखार आमी चोवपाक मेळपाना तेजें चड दूख जाता. इश्टानो, हांव आतां कुरचोरे हांगासर पावलां आनीक म्हजे बरोबर नामनेचो कलाकार, एक मालगोडो कलाकार हॉर्तेन्सियो पेरेरा, जो पालकाचेर जायतीं वर्सां वावुरता. हॉर्तेन्स बाब, आयज आमी पळयतात की आमचे खोडेगान पालकाचे खांबे कोसळत आसात. सारकें तुजें. एक कलाकार आनी बरोबर जो कलाकार जेन्ना कोसळटा तेन्ना तुका कितें बोगलां? म्हज्या बरोबर जे न्हेसताले आनी जांच्या तियात्रान हांव न्हेसलां, बोयर, झांसी, त्रेमी, सियालवार, प्रेम कुमार, ते आपले जाणटेपणार मेले, देवान तांकां आपोवन व्हेलें, बरें जालें. पूण म्हाका चड दूख भोगलें जेन्ना बाब मार्यो, म्हजो एक बोऱ्यांतलो बरो इश्ट, बोऱ्यांतलो बरो कलाकार, तेजो तो जेन्ना रुझारियो रॉड्रिग्साक हिरोचो रोल कोत्तालो. हांव केन्नाच रुझारियो रॉड्रिग्साचे ते चुकोंक नात, कारण ताका लागून एक बोऱ्यांतलो बरो एक्टर. उपरांत म्हणून तो जायते दुसऱ्यांक नासलो आनी उपरांत ताणें आपलो खूद आपलो तियात्र एक जोमो केलो शिंशिणीचो, शिंशिणी नांवाचेर. आनी ताणें जायते सुमार 50 दोन तियात्र बरयले, जायते तियात्र तेच्या हांवें पळयल्यात. एक बोऱ्यांतलो बरो एक्टर, बोऱ्यांतलो बरो रायटर डायरेक्टर हें सोडूच, पूण बोऱ्यांतलो बरो मनीस. जेन्ना आमी चड पावटी मेळोंक ना थोडे तियात्रांनी आमी मेवले, तेचे तियात्रांक हांव नेसोंक ना, पूण म्हाका सदांच वाटेर मेवला. रॉड्रिग्सियो पेरेरा, उमेदीन रॉड्रिग्स बाब केस आहा तूं, इतलो उमेदीचो मनीस, इतलो उमेदीचो तियात्रीस हांवें केन्नाच पळोवंक. पूण देवाचो गूट देव जाणा, कित्याक हांव सदांच म्हणटा आमचें जिवीत जावन आसा एक पेटलेली मेणवात. आमकां दिसता ही मेणवात काबार जातोच, जळोवन काबार जातीर काबार जातली, पूण तशें न्हय, जायते पावटी वारो येता आनी मदेंच ती पावलोता. तेच पुरी आमच्या जिवितान घडटा. केन्नाय भुरगेपणान मोत्तात, थोडे एक्सिडेंटान मोत्तात, थोडे 80 पिरायेर मोत्तात. तें देवान ताका निर्मिलेलें, तूं ह्या संवसारान इतलोच तेंप राव. पूण हांव देवाक आर्गां दितां, ताणें आमकां साबार तियात्रिस्तांक, ताचे व्हन चड पिराय आसलेल्या तियात्रिस्तांक ताणें दवरल्यात. देवाचो गूड देव जाणा, आमी नको आमी केन्ना वेतले ते. ताची कूड मेल्या, तो कुडीन ना, पूण ओत्म्यान तो सदांच आमच्या तियात्रिस्तां बरोबर आसतलो, कारण ताचो जायतो वावर उरला. तो सगळ्या पालकांचे जितले पालकार तियात्र आसतात तिंगा तो आसतलो आनी भुरग्यांक तो एक गायडन्स दितलो, भाय अशें न्हू एक्टींग, अशें करूंक जाय. तो सगळे हितून कित्याक जायते भुरग्यांक ताणें वयर काडले, तेचें सपनूच आसलेलें भुरग्यांक वयर काडूया. कित्याक फाल्यां आमी जाणटे जाल्यार आमी मोत्तेलेच म्हणून. त्या पासत हांव तुमच्या लागीं मागतां, एक आमच्या बापा नोमान मरे हे आमच्या भावा पासत मागोंक जाय. दोनयान देव ताका सुरगेचें सुख फावो करतलोच. ताचे एक तियात्राचो म्हाका उगडास आयलो. तियात्र सोंपलो, वचात घारा. आयज म्हज्यान म्हणूंक जाता, बाब मार्यो, तुज्या जिविताचो तियात्र सोंपलो, तूं परत वच. देवान तुका आपयलोल्या घरान
देवाच्या घरातून परत वच, देव तुका सदांच फेलीस धरूं। आनी मागता आनीक एक पावट ताचे बायल भुरग्यांक दुनियान देवान बरी कृपा दिवंक, हें दूख सुसून व्हरोंक आनी तांचेर आशिर्वाद घालून तांकां सदांच खुशाल दवरूं हे आनी बरें भलायकेन दवरूं ह्या संवसारांत। सगल्यांक तुमकां काळजांतान देव बरें करूं। आतां चिंचोणे हांगासर आसा हो मारियो मिनेझीसाचो गांव, आनीक ह्या गांवांतल्यान तो ल्हान व्हड जाला म्हणटच ताचोच गांवचो भाव एंटनी लासेर्दा आमच्या बरोबर आसा। म्हणटच एंटनी, मारियो मिनेझीसा उदेशी तुमकां कितें भोगलें? खरेंच म्हणल्यार तेजी खबर आयकून हांव एकदम शॉक जालो, कित्याक हें सारकें चिंतिनासतना ताका हें मरण आयलें म्हणून ते आपले तियात करून येताले थंय, पूण खरेंच ती खबर मेळ्ळी म्हणटच म्हाका एकदम शॉक जालो आनी हांव चड दुखी जालो ती खबर आयकून। तुजें तुमी सांगातान केन्ना तरी तियात्र बी अशें कितें केलां? लास्ट टायम ताचो तियात्र जाल्लो चिंचोणे इगोर्जेच्या म्हयनादार, थंयसर हांवें ताका रिक्वेस्ट केलोलें हांव कांतार म्हणलें, ताणें व्हडले क्वेश्चन म्हाका म्हणलें मूड आनी तेजे त्या तियात्रांत हांवें कांतार म्हणलें, थंयसर चिंचोणे जाला ते तेन्ना। हेच भाशेन आमी जायते लागीं उलयले आनी तांचे लागच्यान हींच उतरां मेवलीं की आमकां केन्ना ताणें फाटीं ओडूंक ना, ताचो जो वावर आसा आमच्या जायते जाणांनी आपल्या उलोवपांतल्यान तुमच्या मुखार तो हाडपाचो प्रयत्न केला। खेरीतपणी आयज ही खासा कार्यावळ आमी मारियो मिनेझीसा वयर घडून हाडली। आयच्या ह्या माणका मोत्यां कार्यावळीक आमी हांगाच सोपयतात आनीक तुमकां सगळ्यांक चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटात। खेरीतपणी आमी ताच्या गांवांत आसा म्हणटच आमी ताका आदेवस करतात, सॅल्यूट मारतात आनी ही माणका मोत्यां कार्यावळ सोपयतात। पळयत रवात प्रुडंट मिडिया, आदेवस।